आमकां जाय आशिल्ली जास्तीत जास्त झाडां आमची कुळागर आसात, आंब्याची जमनी आसात, तशेंच बाकीच्या भयणांची आसा, बाकी सगळे तरेची आतां बसून दितले आमी सगळे तरेची आनी सगळे तरेची झाडां जी आसात आनी आमचे चड गोंयांत जावची आनी चड परफेक्ट करची अशें म्हणून सुद्दां आमी कोळकायदे केल्लो आसा. कोळकायदे ते जमनी रोवच्यो, कोळकायदे ताका मेळच्यो, तेन्ना म्हणटा गरीब म्हणटा ते गरीब लोकांक ते जमनी मेळच्यो, त्यो 16 पैसे 25 पैसे 30 पैसे 40 पैशांनी जमनी मेळटा कुळांक तो कायद्या प्रमाणे. आनी ती सगळे तरेची जमनी जी आसा जावं ते माडाची, आंब्याची, काजूची जावं हेची सुपारेची सगळे तरेची कोळकायदे येता. आनी जे कोळकायदे येयले ताका सुद्दां आमी ही झाडां दिता की गोंयांत झाडां जावची. आमकां आमची इंटेंशन कित्याक गोंयांत जास्तीत जास्त झाडां जावची आनी झाडां जाले नंतर एकदम बऱ्या पडटलें. नाल्यार तुमी जाणा आसतलें की ही झाडां नाल्यार जमनी वळखांतले लोक आसात, वळखपी लोक आसात आनी दुसरे स्टेटीच्यान लोक येतात आनी ते हांगसर जमनी घेता आनी एक दीस आमी गोंयकार हे नाचतले केले मेळटले गोंयकार आसतले दिसपाना. म्हणजे ताका लागून ही झाडां रावची, कुळागरां सांबाळची, मड्डां सांबाळची, जावं एक पिकी शेत 2 पिकी शेत आंब्याचे माडाचे सगळी आशिल्ली त्यो जमीन दवराक वाडयेक आनी वाडयल्या कारणान नाल्यार आमी जर हें कांयच ना जाल्यार सगळ्यो बिल्डींग येतल्यो आनी एकदम बिल्डींग सगळे येयले नंतर आमकां हांगसर हे हेतू रावपाची आमकां संदी मेळपी ना, गरमी वाडटली. आमी हें सांबाळुया. आतां दुसरे दिल्लीच्यान लोक बीन येता दिल्लीवाले हय थंय फ्लॅट विकता न्हू, कोट्यान रुपया मेळटा. हांगा ते कितले तेंगे कोटी उरता आनी 1-2 कोटी फ्लॅट मेळटा बरें सवाय जमनी सवाय. म्हणजे जमनी सांबाळून ताका लागून दवरपाक जाय की आमकां फुडल्या जनरेशनाक फुडले पिळगेक आमी सांबाळून दवरपाक जाय. हें प्रत्येकान प्रयत्न करचे आनीक अशी आमी ह्यो जमीन दवरुया. आनी आयज ही झाडां येतले कोणी म्हाका क्रिटिसायज करता तेन्ना आनी झाडां व्हेली पूण ती बार्रां दिली म्हळें आनी ताका सोरो घेतलो म्हणजे हांव म्हणटा ते बार्रावाल्यान सोरो दिलो ताका आनी आंबे घेतले म्हणजे ताका इम्पोर्टन्स आसा. आनी तो व्हरून बेश्टो सोरो दितलो झाडां व्हरून घरा लायता, आपल्याला घरा लायता, हें अशें जाता. पूण चड आमी हें करुया. आमचें हें आसा पळय एक डिपार्टमेंटाचें की आनी आमचे सगळे डिपार्टमेंटाचे मनीस आहा ते आग्रीच्या वावरतात. म्हणटरीच आतां ही झाडां घेतले व्हरून वेवस्थीत लायक काळजी घे, जशी तुमच्या भुरग्याची काळजी घेता तशी झाडांची काळजी घेवची आमची मागणी. जो आमचो एक होमस्टेट गार्डन म्हणून एक डिपार्टमेंटाचो प्रोग्राम आसा त्या प्रोग्रामाचे त्या स्किमीचें उक्तावण म्हळ्यार कशें आसा हे स्किमीचें उक्तावण आमी दर पावसाळ्यार करता. त्या उक्तावणाक आमचे मदीं आसात आमचे ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनी ह्या भागाचे आमदार तशेंच म्हाज्या डिपार्टमेंटाचे बाकीचे ऑफिसर हांगा जमल्या सगळ्या भावांनी आनी भयणींनो. तुमकां खबर आसतली की ही एक होमस्टेट गार्डन म्हणटा ती जी पळय स्कीम आसा ही स्कीम आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराच्या पयलींच्या टेन्युअराक जेन्ना पळय ते एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसले त्यांनी त्या वेळार सरांनी ही स्कीम स्टार्ट केल्ली 91. सो 91 स्कीम स्टार्ट करता आसतना तेन्ना हें कशें आसलें की बारीक लोकांक ही झाडां मेळनालीं. बारीक लोकांक सपोज जर तेंचे फोर्सांक बारीक लोक सगळे बारीक ना गरीब लोक गरीब लोक सो गरीब लोकांक झाडां बारीक लोक म्हणटा कितें बारीक गरीब लोकांक जेन्ना पळय झाडां मेळनालीं बारीक लोक म्हणल्यार ते उपास सो तेन्ना कशें आसलें की गरीब लोकांक झाडां मेळनालीं. सो तेन्ना सरान एक स्कीम स्टार्ट केली की प्रत्येक जे पळय गरीब लोक आसा आनी तेंच्या घरा कडेन घरा फाटल्यान जर एखादे तेणी जर फळ झाडांची जर एक रोपटी लायतलो जाल्यार त्या लोकांक फुकट ही झाडां मेळची हो तेन्ना उद्दिश्ट आसलेलो. आनी सरान तेन्ना जेन्ना स्टार्ट केलें तेन्ना आमची पळय गोंयांत जी पळय फ्रूट बेरिंग प्लांट्स जाता तितली फुकट लोकांक मेळची हो त्या स्किमीचो उद्दिश्ट आसलो. ही स्किमीच्या अंडर आमी प्रत्येक मतदारसंघाक कमीत कमी 1000 झाडां आमी ही स्किमीच्या अंडर फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. ही स्कीम आतां सरान सांगता तशें 91 स्टार्ट केल्ली अजून पर्यंत ही स्कीम चालू आसा आनी ह्या स्किमीचो आनीकय आमी वाडयता. आतां ह्या स्किमीचो जेन्ना आमी प्रोपगंडा करता तेन्ना
सर सदांच सांगता की सराचें एक उद्दिश्ट आसा की सर आमचो सांगता की आमी आमची जमनी सांबाळपाक जायो, आमची गोंयची ग्रिनरी सांबाळपाक जाय आनी आमची गोंय आमी सदांच ग्रीन दवरपाक जाय. सो हो सरान 91 विचार केल्लो आनी 91 सरान विचार करून ही स्कीम स्टार्ट केल्ली. अंदू आमी आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा मार्फत जितली पळय झाडां जायी, जितली ह्या गरिबांतल्या गरीब लोकांक जी पळय फुकट दिवपाची स्कीम आसा, ही झाडांचो आमी अरेंजमेंट आमी केले कडेन आसा. आनी तसोच त्याचे अतिरिक्त आमी सादारण एक अंदूच्या वर्साक 3 ते 3.5 लाख झाडां आमच्या गोंयभर आमी डिस्ट्रिब्यूट करपाचो आमचो प्लॅन आसा. ह्या स्किमीच्या वरवीं किंवा आनी अजुनूय आमचे स्किम्स आसा, वॉटरशेड म्हणून स्कीम आसा, त्या स्किमीच्या अंडर काजूची, माडाची, तुगेले कवाथे सगळे डिस्ट्रिब्यूट करपाचो आमचो उद्दिश्ट आसा, प्रोग्राम आसा. सो आयच्या दिसाक हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक आयज हो जो प्रोग्राम आमी लॉन्च करता